सुरवात करत असताना एकदा लेख बरयलो बरोबर आसा, कोणी कितें म्हणटा की आपलो पयलो लेख एकदा येयलो पेपरार येयलो लोकांनी वाचलो खूब बरें जालें, हेची सुरवात आनी कंटिन्यू बरयत रावप हेजो विचार कसो तयार जाता तुमच्या कडेन, कसो जालो तयार? मागीर कितें जालें 2-3 म्हयने सुमार फेब्रुवारीच्या सुमारान पयलो लेख तो, मागीर 22 आनी मागीर म्हाका 2-3 म्हयन्यांनी अशेंच दिसलें की हांव BEd जेन्ना करतालें तेन्ना एक इन्सिडंट म्हाज्या बरोबर घडलेलो. म्हणजे आमची जी टीचर म्हाका त्या दिसा लेट जाल्लो BEd करतना आनी हांव लेट पावलें आनी आमी अशी सॅटर्डेच्या सॅटर्डे फूल स्कुलांनी भोंवप आनी सायफन एक्टिविटी म्हणून करताली आनी हांव लेट पावल्या कारणान म्हाका टीचर सांडून गेली. आतां सांडून तर गेली, म्हाका तांकां गांठूंक जाय आसलें आनी हांव अशें भुरगें आसा की आवय बापायचें एकुलतें एक चली, अशें जास्त बशींनी बी एकटो प्रवास केन्ना करूंक नासलो, तरी हिम्मत करून हांव फोंड्या BEd करपाक वयतालें. तेज्या फुडें थंय सावय वेऱ्यां वचप हांवें केन्ना आयकूंक बसूंक नासली ती प्लेस. आनी KRSS स्कूल थंय हांव एका बसवाल्याक विचारलें खंय बाबा हें KRSS स्कूल. ताणें म्हाका सांगलें अमकी कडेन देंवपाक जाय, थंय तुका देंवयता आनी थंयच्यान दुसरी बस येतली ती धरून वचपाक जाय. हांव थंय गेलें जाल्यार थंय कुळागराची कुळागरां, कोण जिवो मूच ना, मनीस ना आनी हांव अक्षरशः ढसा रडटा थंय रावून. जाल्यार एकटे चली थंय येयलें आनी ते थंय रावले म्हाज्या बरोबर आनी मातशे वेळान ताका व्हरपाक कोण तरी येयलो. ताणें त्या मनशाक सांगलें की ताका पयलीं पावय, हांव हेका एकटें सांडून येना. त्या मनशान म्हाका पावयलें आनी धन्यवाद दादा म्हणलें आनी हांव धांवत पळत म्हाज्या फ्रेंडां कडेन वचून ढसा गळ्यान पडून रडलें. म्हाका अशेंच म्हजें दिसलें की हो जो म्हाजो किस्सो आसा आयुश्याचो तसो, म्हणजे आतां म्हाका हसपाक येता पण त्या वेळार ते हांव खुबूच म्हाका सामकें भंय दिसलेलो. म्हाका देवूच येयल्लो त्या टायमार अशें दिसलें. म्हणजे ही गजाल खूब जाणांक कनेक्ट जातली न्हू, कारण खुबशीं चेडवां एका दुसऱ्या जाग्यार वचनासलीं वयतात, कनेक्ट जालो. म्हणजे त्याच वेळार अशें जालें की म्हाका संगम भोसले सर जे आसा पत्रकार, त्यांच्या ज्येश्ठ पत्रकार, तेंच्यांनी म्हाका फोन केलो आनी म्हाका सांगलें बाय तुजो खरोच लेख खूब बरो जाला आनी अशेंच बरयत राव. आनी ते काही कारणां खातीर आमच्या शाळेनूय त्या 8 दिसान पावले आनी त्यांनी म्हाज्या त्या लेखाची खरेंच तोखणाय केली. आनी त्याच्या उपरांत जी गाडी स्टार्ट जाली ती त्याचं सातत्य आसलें. मदीं जर असो गॅप पडलो जाल्यार संगम सरांचो तापोवपाक फोन आसतालो की गौरी तूं मदीं आतां 15 दीस मागीर जाले कांय बरोवंक ना, बरय. अशें मनीस जाय पडटा जे आपल्याक चार्ज करता.